पावसान 50 पार सकाळ सावन उटंगार उपरांत वेधशाळेचो दनपारा रेड अलर्ट। रस्ते बुडले, झाडां पालसणां कोसळ्ळी, धरणांत तुडुंब, न्हंयांक हुंवार, काणकोणा सांकव कोसळ्ळो, शाळांक सुटी। देमायज उटांगारान गोंयची चडशी ल्हान धरणां फूल साळावले। हणजुणा धरण भरपाच्या वाटेर डब्ल्यूआरडी मंत्री म्हणटा फुडल्या वर्सा उदक उणें पडचें ना। 70तल्या पाली धबधब्याचेर गेल्ले 150 ट्रेकर्स शिरकले, सगळ्यांक केले रेस्क्यू। देमायज पावसान सुरक्षेच्या नजरेन धबधब्यांचेर वचूंक बंदी, राना मंत्री विश्वजितान केले ट्वीट। लोकसभा निकालाचे फाटभुंयेर सरकार पक्षात घडामोडींक नेट, मंत्रिमंडळ फेरबदलाक हालचाली। अधिवेशनाचे आदी वा उपरांत खंयच्याय खिणाक मंत्री आमदारांच्यो दिल्ली वारी। म्हादयच्या इन्स्पेक्शना विशीं प्रवाह समिती सांगतले। डब्ल्यूआरडी मंत्री म्हणटा रिपोर्टाक 15 दीस ते म्हयनो लागू येता। कळसा भंडुराचे इन्स्पेक्शन जाले, आज समितीची कर्नाटकात बसका। जेईईचे परीक्षेक लागून भुरग्यांच्यो पालकांचो गोंदळ, ज्या भुरग्यांनी त्रास काडल्यात तांचे आतां कितें? जेईई नासतना इंजिनियरींग एडमिशनां सुरू। मॉस्को सावन गोंयांत येवपी एरोफ्लोट चार्टर्ड फ्लायट अंदू सावन मोपा 1 ते 28 ऑक्टोबर मेरेन दाबोळे, उपरांत मोपा युरी म्हणटा दाबोळे घोस्ट एअरपोर्ट जावपाचे वाटेर। जम्मू काश्मीरांतल्या कुलगाम जिल्ह्यात हिबुजल मुजाहिद्दीनाच्या 6 आतंकवाद्यांक मारले, 2 जवान शहीद। आतंकवादी लिपल्यात म्हूण म्हायती मेळटनाच आर्मी एक्शन मोडार। देमायज पावसाक लागून कुंडय राखणी वणट कोसळ्ळी, 3 जाण कोना सोंपले, एकलो जखमी। गुजरातच्या सुरतात 5 मजली बिल्डिंग कोसळ्ळी, 7 जाण सोंपले, 15 जखमी। इमारतीचो मालक ताच्या पुताचेर केस। सनातन धर्मा आज हो एक कट समजून घेयात, हिंसक हिंदू टिप्पणेचेर बीजेपीची नुपूर शर्माचो उलो, नाव घेनासतना राहुल गांधीचेर उत्तर प्रदेशाच्या गाजियाबादात टीका। जम्मू आनी काश्मीराचे राजौरीत सुरक्षा चौकीचेर आतंकवाद्यांचो फारपेट, लष्कराचो एकलो जवान जखमी। आसामात विद्यार्थ्यान शिक्षकाक सुरो तोपून मारलो, कॅज्युअल कपडे घालून आयिल्ल्यान शिक्षकान विद्यार्थ्याक तापयिल्लो। बंगालात परगनंतात जंगलराज चोरयेच्या दुबावान एकल्याक जितो मारलो। जून म्हयन्यांत निमाण्या सप्तकांत बंगालात जमनीच्या हिंसाचाराच्यो 12 केशी। तृणमूल काँग्रेसीची खासदार महुआ मोहित्रा आड एफआयआर, राष्ट्रीय बायलां आयोगाची मुखेली रेशा शर्माचे आड अपमानास्पद उलोवपा वेल्यान दिल्लीत केस। मुंबय स्पिडीर आशिल्ल्या बीएमडब्ल्यूचो मोटारसायकलीन वचपी जोडप्याक धपको, बायलेक वोडीत व्हेली, बायल सोंपली, घोव साल्वार। पुरी जगन्नाथ रथ यात्रा सुरू, राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू यात्रेक वाटेकार। 2 दीस चलतली यात्रा, पुरी 53 वर्सां उपरांत 2 दीस रथयात्रा। हथरस बळींच्या फामिलीक आनिकूय लुकसाण भरपाय मेळूंक जाय। राहुल गांधीचो हथरस चेंगराचेंगरीच्या ग्रस्तांचे फामिलीची वासपूस केल्या उपरांत मुख्यमंत्री योगीक उलो। नोएडा कॉल सेंटरांतल्यान रीण आनी विमा पॉलिसीच्या नांवान लोकांक फटोवपी 9 बायलां सयत 11 जाणांक अटक। प्रधानमंत्री मोदी भारत रशिया वर्सुकी शिखर परिषदेक आज फाल्यां रशिया भेटीर अध्यक्ष पुनिता बरोबर द्विपक्षीय। उपरांत ऑस्ट्रेलिया 40 वर्सांत पयलेच खेप भारताचो प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलियात।